वेलंकनी सायबिणीक फुडें घालून हांव कॉमेडियन ऑल्विन हो म्हजो ल्हानसो वावर तुमचे मुखार दवरता. आवय तूं मुटली हांव कॉमेडियन सुप्रिमो हांबट तुमकां कितें सांगो सोदिता. हांव कांय सांगो सोदना. हे दीस येयले ते मारेकार दिसांनी मनीस आज आसतलो हाल आसतलो कोणाच्यान सांगो जायना. हेका लागून हांव चिंतिता आयज दीस मेळ्ळो बरो मेळ्ळो फाल्यां मेळटलो म्हज्यान सांगो जायना. आमी जायत पाटी मनशाची फकाण कोताय. मनशाची फकाण कोताय. मनीस मेलो जाल्यार फकतशें दाखोवपा जाय म्हूण मोड्याचेर रोटाय. पूण भितरल्या म्हणटाय मेल तो बरो गेलो. जायत पाटी घरची पुसान काडे आंगाक घाताय दाखोवपाक फकत दाखोवपाक आपणाक दूख जाल म्हूण. पूण भितरल्या म्हणटाय हाड पडो कांय सोनासतना मौन गेलो. अशें करून जायत जाता. आंगार काळे आंगले घालून आंगार काळे कपडे घालून आख्खो गांव तूं भोंवताय. लोकांक दाखोवंक तेच रोजार तूं कोत्ताय. पूण हें सगळें तूं एक फकाण म्हणून सोजमोग तूं विसरताय. कित्याक तूं जाणा मनशाची गॅरंटी ना. आयज ताका घडलां तें फाल्यां आमकांय घडटलें. कारण मनीस एक फकाण. रुपण्याचो खेळ. तोंडार बोले फाटल्यान बाले तोपतात. दुसऱ्याचो मान आबरूत आपल्या हातांनी मोडटात आनी व्हडल्या रोबावान सोजमोता. मनीस एक फकाण.